शनिवार नोव्हेंबराची 22 तारीख 2025. पहिले वाचप मकबेवाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 6 वोळ 1 तावन 13 पर्यंत. अंतियोक राय उदेन तिच्या प्रांतांनी भोंवतालो तेन्ना पर्शियांत एलिमाइस नांवाचें एक शहर आसा आनी तांतूं जायते रुपें आनी भांगर आसा म्हणून ताका खबर मेळ्ळी. तांतलें मंदीर भोव ग्रेस्त आसा आनी तांतूं ग्रेकांचो पयलो राय जावन तांचेर राजवटी चलयलेल्या मासेदोनियाच्या राया फिलिपाच्या पुता अलेक्झांडरान दवरलेल्यो भांगाराच्यो डाली, कवचां आनी शास्त्रां आसात म्हणून ताका सांगलें. देखून तो गेलो आनी शहर स्वाधीन करूंक आनी तें लुटूंक ताणें प्रयत्न केले. पूण ताच्यान जालें ना, कित्याक शहराच्या निवास्यांक ताची येवजण कळीत जाली. ते ताचे विरोध झुजाक देंवले. ताणें थंयसो पळचे पडलें आनी निराशेन भरून तो बाबिलोनाचे वाटेक लागलो. तो आनीकय पर्शियांत आसतना ताका ही खबर मेळ्ळी. ताणें जुदेयाक धाडिल्लीं सैन्यां सलवल्यांत आनी तांणी फळाफळ घेतला. लिसियस व्हड एका सैन्यासवें गेल्लो, पूण इस्रायलितांनी ताका फाटीं धांवडायलो. आपणा कडेन आसलेल्या शास्त्रां आनी सैनिकां वरवीं आनी आपणे सलवायिल्ल्या सैन्यातावन लुटिल्ल्या वस्तू वरवीं ते भोव बलिश्ट जाल्यात. ताणें जेरुसलेमांत वेदेचेर बांदिल्लो कांटाळो तांणी मोडून घाला. तांणी पवित्र स्थाना भोंवतणी आदीं आसलो तसलो एक उंच पागोर बांदला आनी ताच्या शहरा बेतजोरा भोंवतणी तशेंच केलां. रायान ही खबर आयकतच ताका झेंट मारली आनी तो सगळोच कलकल्लो. आपल्यो येवजण्यो निर्फळ जाल्यो तें पळोवन ताका खंतीची पिडा लागली आनी ताणें हांतूळ धरलें. जायते दीस तो थंय असो उरलो आनी खंत ताका परत परत दसूंक लागली आनी शेवटी आपूण मोर्चाक आसा म्हूण ताका समजलें. देखून ताणें आपल्या सर्व इश्टांक आपयलें आनी तांकां म्हळें, न्हीद म्हज्या दोळ्यांत तावन पयस केल्या, कित्याक म्हजें काळीज खंतीन विरलां. हांवें म्हज्या इतल्याक म्हणलें, कसले कश्ट म्हजेर आयल्यात आनी कसल्या दुखांत हांव बुडलां. तरी म्हजे राजवडकेच्या काळार हांव दयाळ आनी लोकमोगाळ आसलो. पूण जेरुसलेमांत हांवें केल्लें वायट आतां म्हाका उगडासाक येता. हांवें तेंची भांगाराची आनी रुप्यांची आयदनां व्हेल्लीं आनी कारण नासतना जुदाच्या निवास्यांचो नाश करूंक आज्ञा दिली. हे वरवीं हे कश्ट म्हजेर आयल्यात म्हणून हांव जाणां आनी आतां हांव खंतीन बुडोवन परक्या देशांत मरतां. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 9 2-3 4 आनी 6 16 आनी 19. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. सर्व तुजी विचित्र कामां वर्णितां. तुजे उदेशी हांव संतोसतां, उल्हासतां. तुज्या नांवाची स्तुती गायतां, महोन्नत देवा. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हणून हांव संतोसतां सर्वेस्परा. तूं मुखार पडतना म्हजे दुस्मान फाटीं सरतात. तुजे मुखार तांचे पांय सपरतनात ते नाश जातात. राष्ट्रांक धमकून खोट्यांक तूं नाश करताय. तांचे नांवच चरित्रेंत हुमटून उडयताय. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. तांणींच मांडिल्ल्या पासांत हेर जातींच्या राष्ट्रांचे पांय सांपडल्यात, कित्याक गरजेवंतांक तूं सदां विसरचो नाय. दुबळ्या धाकट्यांचो विश्वास केदींच फटवचो नाय. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. उद्गार. अलेलुया अलेलुया. आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवाते मरिफात उजवाडाक हाडलें.
हालेलुया, हालेलुया. शुभ वार्ता. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 वळ 27 तावन 40 पर्यंत. उपरांत थोडे साधुसेव मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हणटात ते जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्त्री, कोण एकलो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान सरल्याचे स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उपकन करीजे म्हणून मोयजेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्ही. तर 7 जण भाव आशिल्ले. मालगडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताचे बायले लागीं लग्न जाले. अशें 7 जण तिचे लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकी ती स्त्री मेली. तर मेल्ल्याचे जिवंतपण जावचे दिसा त्या 7 जणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली? ते 7 जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न कर्ण घेनात आनी दिनात. देवदूता सारकी ती, कित्याक ती मरनात. ती देवाची भुरगीं, कित्याक ती पुनर्जीवनपणांत वांटेली जातात. जळत्या बोल्या विशान बरोवन आसलेले कडेन सर्वेस्पराक अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्ही. ताका सकडी जिवंत आसात. हें आयकून शास्त्रे मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री, तुवें सारकें सांगलें. ताचे उपरांत ताका सवालां घालूंक तांकां धैर्य पावलें ना. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. हांव जावन आसां जिवीत आनी पुनर्जीवनपण. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो म्हणटा जेजू. आमी भावार्थी जावन मेल्ल्या उपरांत सोम्या संगी पुनर्जीवनपण जातलें हांव म्हूण सत म्हणटा. आमची संवसारी जिणी संपल्या उपरांत एका नव्या जिवितान जिवन जाल्ले कुडी संगी सासनाक आमी जियेतल्या. जेजूचें जिवनपण आमच्या जिवनपणाक एक साक्ष. जेजू ह्या संवसारान पातक मात्र सोडून हर एक संगतींत आमचे बरी जियेलो, पूण मरणांत अंत्य जालें ना. तो जिवंत जावन आमकां जिवनपणाचो भरवसो दिलो. आमी हर एकलो ताचे संगी आनी ताचे थंय मेल्ल्या तर आमी सासन जिविताक उरतले म्हूण साम पावल आमकां भरवसो दिता. सुवार्थेंत जिवंतपणाचेर पातयेने नातलेल्या साधुसेवांनी जेजूची परिक्षा करूंक विसरलेल्या सवालाक जाप दिवन जेजू जिवंतपण म्हळ्यार कितें आनी जिवंतपणा उपरांतली जिणी कसली म्हणल्या विशयान ताचें नेनारपण दाखोवन दिता. मरण जिविताक पावोवची वाट. जिवंत देवाच्या दिश्टीन सर्व जिवंत आसात. तांकां कितेंच मरण ना. ह्या संवसारी जिणयेन कश्ट, दूख आनी पिडा आनी मरण, पूण अमरपणाची जिणी तांकां लाभतली म्हणून जेजू सांगता. मरणा उपरांत जेजूच्या पुनर्जीवनपणान भागीदारां जावन सर्गींचें राज्य जोडटा म्हणून भरवसो आसूं दी.